नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. आज एका अत्यंत म्हत्वाच्या विशयाचेर डिस्कशन करपाक आसा आमी, आनी तो विशय म्हटल्यार गोंयांतलो डेव्हलपमेंट आनी तोय बी सबस्टँडर्डचो डेव्हलपमेंट. आज गोंयान वयता थंय बोवाळ पडलेलो आसा की हो डेव्हलपमेंट कसलो काय म्हणून. हायवेचेर वयशात थंयसर रिटेनिंग वॉल कोसळटा. दुसरी गजाल, स्मार्ट सिटीचें काम पळयशात थंयसर तें चल्लां. तेवटेन कला अकादमी पळयशात थंयसरूय पळयत जाल्यार आसलेलें सगळें वाट लावन उडयल्लें आसा. दुसरी गजाल, पयल्याच पावसान सगळे आसले नसलेले रस्ते व्हांवून गेले. म्हणजे हजारो कोटी खर्च करून हो डेव्हलपमेंट जो चल्ला पळय तो खंयच्या प्रकारचो डेव्हलपमेंट चल्ला. आज गोंयकार आमी सगळे जागृत जाले. कित्याक लागून? आनी प्रत्येक मनीस उलोवंक लागला की हो डेव्हलपमेंट चल्ला तो कसलो डेव्हलपमेंट. ह्या डेव्हलपमेंटाच्या विरोधात एक ठरावीक वर्ग आसा तो आवाज काडपाक लागला, आनी तेच्या पैकी सोशल एक्टिविस्ट आहा पळय ते सगळ्यान अग्रेसर आसात. आनी त्या पैकी एक म्हत्वाचो घटक जो सोशल एक्टिविजमान आसा आनी ते म्हणजे बाब शंकर पळजी. हे आयज आमच्या स्टुडियोन आसात. आयज आमी तांचें स्वागत करता. शंकर बाब, एक सांग, तूं सबस्टँडर्डच्या डेव्हलपमेंटाचेर आसूं किंवा खंयच्या विशयाचेर आवाज उठयता. आज तुवें पळयलां हायवेचें काम जें चल्लां पळय तें पूर्ण सबस्टँडर्डचें काम, आनी त्या कामाचे परिणाम आसा पळय ते आमकां भोगचे पडटा सगळ्यांक. हालींच तुमचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाला. त्या व्हिडिओन केंद्रीय मंत्री गडकरी पर्यंत तुवें कितें मॅसेज दिवंक जाय तो दिला. पण म्हाका एक सांगात, ह्या असल्या डेव्हलपमेंटाचेर सरकार पळयना हो डेव्हलपमेंट कितें चल्ला तो, किंवा सरकाराचे नदरेन ना, किंवा सरकार डोळे झाक करता काय म्हणटा. पळय जाला कितें मेन मुद्दो, आतां आमी तांकां पूर्ण बहुमत दिलां, आनी पूर्ण बहुमत दिवप म्हटल्यार डेमोक्रेसीक एक तरेचो वो धोका. पूर्ण बहुमत घेता हे आनी आपणाक जाय तशी दादागिरी करतात. आयज हांगासरूय सरकार बीजेपीचें आसा, सेंटराकूय सरकार बीजेपीचें आसा, जाल्यार आयज हे सेंटराकसून जे पयशे हाडटात हांगासर हजार कोटी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हाडटात, आनी खंयच्या सेक्टरान तितले पयशे येना. आयज जे डेव्हलपमेंट म्हणटा तुका स्पेशली PWD आतां हे सगळें लागता. आतां इवन GSIDC म्हणूंक शकता. जाल्यार हो पयसो डेव्हलपमेंटाच्या नांवान म्हाज्या नजरेन जाल्यार हे टोटल वेस्ट करता सारके. आतां काल नितीन गडकरी सरान एक स्टेटमेंट केलें की आपूण 40,000 कोटीचे सुमार डेव्हलपमेंट केलें म्हणून गोंयान. हांव आमच्या गोंयच्या CMाक प्रमोद सावंताक विचारपाक सोदतां, ते 40,000 कोटीचे डेव्हलपमेंट गोंयकारांक दाखय, तेंच्या फुड्यान मांड तें की बाबा हें आमी डेव्हलपमेंट केलें आनी ह्या क्वॉलिटीचें डेव्हलपमेंट केलें. आयज सगळ्या लोकांक हे क्वॉलिटीचें डेव्हलपमेंट कसलें तें दिसता. इच एंड एवरीवेर वयता ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन रस्त्यांचेर पाड पडलेली आसा. पयर कोणी तरी खंयच्या एका पार्टीन सालिगांव प्रोटेस्ट केलो कितें, तेच्या उपरांत न्यूज चॅनलांचेर पणजे सर्कला कडेन जर तुमी वचात जाल्यार आमचो एक बाब महादेव जोशी म्हणून आसलो, जो सदांच म्हणटालो चंद्रार म्हणून, ते तुमकां ते सर्कला कडेन पळोवपाक मेळटा. आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंयकारांनी ह्या गोश्टींचेर सिरियस जावपाची गरज आसा. कित्याक सांग, हे भोगता ताकता सामान्य गोंयकार जो सकाळचो 9:30 कामाक वयता आनी 5:30 घरा भायर वचूंक सरता, आनी त्या ट्रॅव्हलिंगाच्या दरम्यान जर कितें तेचें बरें वायट जर जालें जाल्यार हे डेव्हलपमेंटा खातीर जातलें. ते म्हणजे हो सबस्टँडर्डचो डेव्हलपमेंट म्हणून आसा पळय तो लोकांच्या जिवार उठपाचो मरणकाळ जाल्लो आसा. दुसरी गजाल आसा, आतां पळयलें आमी कितें, आतां एक ठरावीक कॉन्ट्रॅक्टर आसा जे सगळीं टेंडरां ते घेतात. हायवेची टेंडरां तांकां वयता, फ्लायओवर आसलेले ते करतात, रिटेनिंग वॉल बांदपाची जाल्यार तेच बांदता. आतां आमी हे रस्ते प्रत्यक्षान पयलीं रस्त्यांचो विशय येता पळय तेन्ना आमी पळयलो पेडण्याच्या हायवेचेर आतां पर्यंत म्हाका दिसता 3 ते 4 ठिकाणी सायडीचे रिटेनिंग वॉल आसा पळय त्यो कोसळपा सारकी परिस्थिती निर्माण जाली. लँडस्लायड जावपाक लागले जे पयले फावट गोंयांत जाता. म्हाका एक सांगात, हे लँडस्लायड जे जावंक लागले पळय तेची कारणां कितें जालां? प्लॅन आसलेलो एक, हेंच्यांनी काम केलां भलतेंच. ज्या जाग्यार जंक्शनां दिवंक जाय आसलीं थंय जंक्शनां दिवंक करसवाड्याच्या पेडे जंक्शनाचेर उलयता. सांजच्या टायमार आनी सकाळच्या टायमार इतलो ट्राफीक जाम आसता, मनीस बाबडो कामाक पावना टायमाचेर. आतां हेंच्यांनी जी आपली कामां केली, ही कामां असल्या पद्दतीन केली की तांकां मुर्रम जाय पडटा फिलिंगांक, आनी फिलिंगांक मुर्रम खंयच्या गांवांतसून इजिली काडूंक मेळनासलेले. हिल कटिंगाचे लोक केसी घालताले. हेंच्यांनी प्लॅन कितें केलो
हेंच्यांनी जे आमचे हिली एरियाज आहा न्हू थंयसून व्हरपाचो हो हेंच्यांनी प्लॅन केलो आनी ती फुकट मुर्रम काडली आनी थंय भितून घातली आनी तेंच्यांनी पळोवंक ना सॉयल टेस्टिंग करूंक ना कांय ना एनवायरमेंट डिझास्टर बीन कांयच पळोवंक ना हेंच्यांनी काडली घाल्ली फिलिंग केली कितें आनी ते तितले हांकां फुकट आयते मेळ्ळे सारके बाबा आमी हांगा पोकरता आनी ते काडटा आनी थंय घालता. म्हणजे हिली एरियांच्यान काडले काय एक सोय जाता, खंयची भायल्यान कांय हाडचें पडना, गरज ना, ते आसा तेंच घालपाचें आनी तेंच काम त्या पद्दतीन फुडें व्हरपाचें. करेक्ट. आतां तुमी पेडण्याचे उलयले, पेडण्याचो जो एक्झिस्टिंग रस्तो आसलेलो न्हू जाल्यार तो वायडन केल्लो मातसो वायडन केल्लो, एक लेन आसलेली ती आनी एक लेन केल्लेली न्हू जाल्यार ते कांयच जावचें नासलेलें, फक्त एक मातशी चडटी उरतली आसली जी आयज सुद्दां चडटी उरता थंयसर. इतलो व्हडलो डोंगर कट करपाची गरज नासलेली, हो डोंगर कट करून तेंच्यांनी माती फिलिंगाक घातले आपल्या फायद्या खातीर, झाडां मारली, ते हॅबिटेट काबार केले, थंयसरली ते जनवरां बी नासले आनी आयज ती परिस्थिती आमकां गोंयकारांक भोगची पडटा, सगळ्या पेडणेकारांकूच न्हू हे सगळ्यांक भोगचें पडटा ते रस्त्यान जे कोण ट्रॅव्हल करता तेंकां. आनी जे काम केलें न्हू ते कशें केलें, इतले गडबडीन काम केलां सारकें की आतां ते स्टेप बाय स्टेप ते कट जावपाक जाय सारखे अशें जाल्यार ते वयल्यान पडले सुद्दां ते दुसऱ्या हेचेर पडटले. उबे कट केला ते उबेचे सामान्य कोण अशिक्षीत मनीस सुद्दां जो आहा कितें तो सांगतलो हें काम फालतू जालां म्हणून. आनी हांवें 1 वर्सा पयलीं थंय व्हिडिओ काडून सांगलेलें हे तुमचे रिटेनिंग वॉल पडटले, क्वॉलिटीचे ना हांगासर हे रिटेनिंग वॉल, आनी जे इतले उंच तुमी 100 मिटर मेरेन तुमी जे आतां कट केला न्हू ते उबे कट केलेले आहा. आनी थंयसर केव्ज आसलेले, ते केव्ज सुद्दां हांवें दाखयलेले म्हाज्या व्हिडिओनी की हांगा भुयारां आसा म्हणून फुडें म्हारग पडटली, माती शेड ही एका पावसान देंवतली आनी तशें जालां. आयज जे जालां ते तशें जाल्लेलें आसा आनी सामकें काम जें आहा न्हू रिटेनिंग वॉल जी बांदल्या तेंच्यांनी न्हू ती म्हाज्या हिसपान जाल्यार ज्या जाग्याचेर 20 mm तेच्याकून मायज जे कॅपेसिटीचे रॉड घालपाक भार घालूंक जाय आसलेले ते 6 mm 8 mm घालून तेंच्यांनी काम केलां. म्हणजे टोटल काम आसा पळय तें अशें गृहीत धरूनच केल्लें आसा, तेका दर्जोच ना म्हणपाचो, म्हणजे पूर्ण काम आहा ते सबस्टँडर्डचें काम आसा. आतां आनी एक गजाल आसा, हे सगळे कॉन्क्रीटचे हायवेज आसा पळय ते बांदता आसतना कशें आसता की तेका एक दर्जो आसता, ते अमूक एक स्पीड जरी जाली जाल्यार गाडी तेजेर हालोवंक जायना. आज जर पळयलें न्ही 60-70 स्पीड जायना बरोबर गाडी हालपाक सुरू जाता. दुसरी गजाल हायवेज आहा पळय ते मचून फुटतात, बांबोळेचे हायवे आसा पळय कॉन्क्रीटचो रोड आहा तो मचून फुटला. हें सगळें इतकें आसतना सरकारान खरें म्हणजे सरकारा कडेन इंजिनियर आसात, टॅक्निशियन आसा, हें सगळें पळोवंक जाय आसलें, पूण सरकार सोयीस्कर रित्या दुर्लक्ष करता हाचेर. पळय कशें आहा आतां फॉर एग्जाम्पल म्हणटा MVR कन्स्ट्रक्शनान जितली कामां घेतल्यात न्हू आनी हो MVR कन्स्ट्रक्शन जो आहा जो पॉलिटिकली बरो इन्फ्लुएन्शियल आहा सारको आनी तेका तुमी कोण कांय विचारूंक शकना हें म्हाका जाल्यार दिसता. नाल्यार आमचो CM आतां PWD मिनिस्टर तो मध्यस्थी करून सोमतो म्हणटलो MVRाक ब्लॅकलिस्ट करा म्हणून, गरज ना म्हणून आमकां आहल्या कॉन्ट्रॅक्टरांची. कित्याक MVRान जे पत्रादेवी टील काणकोण मेरेन जें काम केलां, फोंड्या सुद्दां तेचे फाटीं लँडस्लायड जालें, तेजें काम जालें, ताणें म्हयनोभर कितें तो रस्तो बंद आसलो उसगांवचो. सो तेची जी कामां पळयत न्हू तेची जी कारकीर्द पळयत न्हू जेन्ना तेणें कामां गोंयांत स्टार्ट केल्यान ती जाल्यार सगळी कमी दर्जाची कामां, म्हणजे फाटलीं 10 वर्सां जितकी म्हणून कामां चल्ल्या पळय न्ही ती सगळी सबस्टँडर्डची कामां. पूण हांगा एक मुद्दो आसा, खंयचो मुद्दो आसा, हे पयशे आमी लोकांचे पयशे खर्च करता, लोकांच्या टॅक्सांसून येयल्ले हजारो कोटी आमी खर्च करता आनी हजारो कोटी खर्च केल्याच्या नंतरूय जर ही स्थिती निर्माण जाता न्ही जाल्यार लोकांनी पळोवप तें कोणा कडेन पळोवप, हो एक मुद्दो हांगासर आसा. पूण तरी सुद्दां आनी एक सांगता, म्हाका एक सांगात, जेन्ना सबस्टँडर्डचें काम जाता पळय तेन्ना भितून करप्शनाचो भाग येता. आतां हो जो तुमचो जो प्रश्न आहा हो ईच एंड एवरी गोंयकाराक जर आमी जर विचारीत जाल्यार 100% लोक सांगतलो करप्शन जाता म्हणून. कित्याक करप्शन तें दिसता न्हू तुमकां दोळ्या फुडें, जे करप्शन आहा न्हू, जे वॉटर लॉगिंग जालां न्हू ते करप्शन न्हू. कित्या खातीर जालें, ती क्वॉलिटी तेंच्यांनी थंयसर कॉम्प्रोमायज केली. कॉम्प्रोमायज करूंक नासलेलें वॉटर लॉगिंग जावचें नासलेलें. आयज म्हापसा टू पेडणे जर वचत जाल्यार कोळवाळेच्यान जे वॉटर लॉगिंग स्टार्ट जाता ते पत्रादेवी मेरेन मदीं तुमकां कमीत कमी 12 स्पॉट मेळटले जे जाग्याचेर इतलें उदीक भरता 2 व्हिलर वालो बाबडो गाडी चलोवंक शकना. हांव पयर व्हिडिओ काडपाक गेलो जाल्यार एकटो 2 व्हिलर वालो बाबडो गांवांतलोच तो, तेका हेवटेनसून तेवटेन वचूंक नासलो. हांव वचा मरे, हांवें म्हणलें कसो वयतले तूं, अरे म्हणलो भंय दिसता म्हणून पळयलो. हांवें म्हणलें बघ तुजी रिस्क घे आनी चल. तो बाबडो पडत मरत कसोय करून एकदां गेलो, तेजी गाडी अर्दी बुडलेली भितून सारकी 2 व्हिलर. म्हटल्यार ही परिस्थिती
कितें. सो आयज करप्शन म्हणटा न्हू तो वर्ड उरोवना आनी खंयचो दुसरो वर्ड आमकां हाडचो पडटलो, कित्याक करप्शन हेका त्या वर्डाक आतां व्हॅल्यू उरोवना, हेंच्यांनी तो वर्ड क्रॉस केला. म्हणजे करप्शनाच्या फुडें पावले खूब नवो डिक्शनरी नवो शब्द हाडचो पडटलो आमकां करप्शन. करप्शनाची आयज दादागिरी चल्ले. तूं शंकर पळजी उलय, रामा काणकोणकर उलय, प्रतिमा कुटिनो उलय, कोणूय उलय, कांयच फरक आमकां परवा ना. संजय बर्डे उलो, कोणूय कितें बाबडे खरे सत्या खातीर जे कोण उलयता ह्याट आमकां परवा ना. आमकां जाय ते करतले आनी आमी लोकांक कन्विन्स करतले. आमी लोकांक कन्विन्स करपाक केपेबल आहा. करप्शन कशें जावंक ना तें आमी लोकांक दाखयता न्हू. तुमी कितली बोवाळ मारा थंयसर. पूण आनी एक भाग सांगा सर, लोक जे मुख्याची भुमिका घेता पळय त्या मुखेच्या भुमिकेचो परिणाम म्हणून ह्या आमकां भोगचें पडटा काय म्हणटा. ऑफकोर्स न्हू. आयज जर इच एंड एवरी गांवांत लोक जर, हांव सिंपल सांगता तुमकां, एक 50-50 भुरगे सुद्दां भायर सरात आनी हेचो जर निशेध करीत न्हू, सरकाराचेर कित्याक प्रेशर येवचो ना. आनी म्हाका एक सांगा, हे जेन्ना मेजॉरिटीन येयले आनी मेजॉरिटीन येवन सुद्दां हांकां ऑपोजिशन फोडचें कित्याक पडलें. हांकां करप्शन करपाक जाय आसलें म्हणून फोडचें पडलें न्हू. तांकां ऑपोजिशनान कोण उलयले नाका आसलेले. तांकां कितें दिसतालें की आमी ऑपोजिशन फोडलें जाल्यार आवाज उठचो ना म्हणून. पूण लोक पळयता न्हू कितें, 1 लाख लोकांसून एकटो तरी बाबडो असो आसता तो विचार करता म्हाज्या असलो ना, हांव कॉम्प्रोमायज करचो ना, म्हाजी तत्वां म्हाका व्हडली, कितें म्हाजी स्टेट म्हाका व्हडली, ती स्टेट बुडोवंक दिवचो ना. आयज हेंच्यांनी इकॉनॉमिकली काबार केलें आमकां हे करप्शनाच्या नांवान पळोवंक जाल्यार. म्हणून आयज इच एंड एवरी गांवांतल्या लोकांनी, शहरांतल्या लोकांनी सगळ्यांनी भायर सरून हेचो निशेध करपाची गरज आसा. होणको पडलो म्हणून शंकर पळजीक फोन मारूं नाका. तुका जर दिसता सपोज जाल्यार तूंय उलय त्या होणक्याचेर. तूं सुद्दां उलय जाल्यार इंजिनियर काम करतलो येतलो. आनी म्हणजे प्रत्येकान हांगासर जें दिसता पळय तेजेर उलोवपाची गरज आसा, वोकल जावपाची गरज आसा. आतां आनी एक गजाल आसा. आतां कालूच गडकरी येयल्ले हांगासर, तांच्यांनी कितें सांगलें, आतां वेस्टर्न बायपास आहा पळय ताका 3,500 कोटी रुपया दितले ते. त्याच बरोबर 20 ते 30,000 कोटींचो आनी एक डेव्हलपमेंट जातलो. आमी सदांच म्हणटा की गोंय आहा पळय तें केदेंशें गोंय, त्या गोंयांत केदो डेव्हलपमेंट जाय काय. पूण हो जो डेव्हलपमेंट चल्ला पळय त्या डेव्हलपमेंटा फाटलो अर्थ वेगळो आसा की आमकां कितें तरी वेगळें डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कितें तरी करूंक जाय आमकां म्हणून हो डेव्हलपमेंट करप की लोकांक लागून डेव्हलपमेंट करप. कोणी मागला हें डेव्हलपमेंट? खंयच्या गोंयकारान मागला कशें दिसता तुमकां? हें डेव्हलपमेंट मागला हे राजकारण्यांनी न्हू. ते वचून पयशे हाडटात न्हू. खंयचो गोंयकार सांगता? आमी सरकाराक केन्ना शेणला की बाबा रे तुमी हें डेव्हलपमेंट करा, तें हायवे एक्सपान्शन जाय. आयज गाडयेच्या पद्दतीन वाडला, हायवे एक्सपान्शन जाय, कळ्ळें तुका, ना म्हणिना आमी. पूण रितीन जाय, प्लॅनिंग जाय, एनवायरमेंट राखून जाय. तुमकां आबड डबड जाय ते डोंगर कट करतले, जाय ते झाडां कापतले. दिस इज टोटली नॉनसेन्स सारकें. तेका आयज जे डेव्हलपमेंट जाला न्हू तेका प्लॅनिंगूच ना. आमकां प्रत्येकाचें म्हणणें आसता की डेव्हलपमेंट जाय म्हणून, पूण तो कसो जाय? डेव्हलपमेंट हो सस्टेनेबल आसूंक जाय. सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट अशें प्रत्येकाचें म्हणणें आसा. आतां आनी एक गजाल आहा भितून, आमी इतके पयशे खर्च करता आनी सांगता की डेव्हलपमेंट केलो म्हणून आमी, पूण पयल्या पावसान पळयत जाल्यार सगळे रस्ते व्हांवन वयता. मागीर हो खंयचो डेव्हलपमेंट? ह्या डेव्हलपमेंट आतां म्हाका एक सांगात, हे जे आसा पळय प्रत्येक कडलो रस्तो आतां पयल्या पावसान गोंयाभरांतले अनेक रस्ते व्हांवन गेले. म्हाका एक सांग, हेका आन्सरेबल कॉन्ट्रॅक्टर ना? कॉन्ट्रॅक्टर आन्सरेबल आहा की ना ह्या गोष्टी? तो आन्सरेबल न्हू. जेणे काम दिला तो आन्सरेबल न्हू. जितले लोक टील टेंडर प्रोसेस मेरेन जे लोक आसात ते आन्सरेबल न्हू. गोंय सरकार आन्सरेबल न्हू. PWD मिनिस्टर आन्सरेबल. तूं बेश्टे हात वयर काडूंक शकना, दॅट इज नॉट माय रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून. जेन्ना तूं ताका अमके क्वॉलिटीचें काम कर म्हणून सांगता तेन्ना तुजो इंजिनियर थंय नासता तें पळोवपाक. आयज आमी पळयता पेडण्या रस्त्यांची वाट लागल्या, म्हापशा रस्त्यांची वाट लागल्या, पणजे जाल्यार विचारूच नाका, तेणें तुमकां सांगपाची गरज ना. कितें रायबंद्रा जर पळयत जाल्यार रस्त्यांची वाट लागल्या, मेर्शे रस्त्यांची वाट लागल्या. इच एंड एवरी इंटरनल जे रोड आहा न्हू तेंचे डामार 2 ते 3 म्हयने काबार जावन गेले. पयल्याच पावसान ही परिस्थिती आसा. आनी गोंयकारांक खरें जर पळोवंक जाल्यार रायबंद्रा रोडाचेर पळोवपाक शकता परिस्थिती कशी आहा ती. आतां कितें जालां, एक्टिविस्ट आहा ते रस्त्यार येतात, एक्टिविस्ट आहा पळय ते सबस्टँडर्डच्या कामाचेर उलयतात. शंकर पळजी थंय लँडस्लायड जाता थंय वचून न्हिदता आनी सांगता की बाबा गडकरी आनीक आमकां तुजो डेव्हलपमेंट नाका म्हणून. पूण हांगासर दुसरो एक मुद्दो आसा. एसेंब्लीन 40 आमदार आसात, भितून मंत्री, आमदार, मुख्यमंत्री सगळे आयले. आतां आमी आमदारांक धाडटा थंय कितें तरी तुमी सारकें उलोवंक जाय, जें दिसता तें उलोवंक जाय म्हणून धाडटा. पूण म्हाका एक सांगात, एक्टिविस्टूच उलयता, आमदार आनी मंत्री बाकीचे कित्याक उलयना ह्या गोश्टीचेर? पळय म्हाका हें दिसता कितें सांग की आयज सगळे कॉम्प्रोमायज जाल्लेले आसा आनी तेंच्या भितून तेंची युती जाल्लेली आसा आनी ते सगळे हँड इन ग्लावज आसा कशे. बाबा आपूण जें कितें करता ते तेंच्या एसेंब्लीच्या पयलीं तेंचे कितें तरी ठराव जाता आसतले की बाबा हो मुद्दो तूं काडूं नाका, आपूण तुजें कितें आहा तें हें करता म्हणून, कळ्ळें तुका, तें पळोवन घेवया म्हणून.
कित्याक सांग आमी आतां ज्या पद्दतीन ऑपोजिशन पळयलें न्हू, ऑपोजिशन टोटली वीक पडलेलें आसा. खऱ्या अर्थान पळोवंक जाल्यार ऑपोजिशन तुटोन पडोवंक जाय आसलें सारकें. हें चल्लां कितें काय म्हणून झगडोंक जालो. आयज ऑपोजिशन रस्त्याचेर येवपाक जाय आसलेलो, आंदोलनां जावपाक जाय ऑपोजिशन जिवंत ना, एफएसी जवळपाक जाय आसलेलें. ऑपोजिशन मेलां, ऑलमोस्ट डेड, कांयच ना. आनी जे आसा न्हू कितें ते कितें उलयता तेका अर्थ ना, ते कॉम्प्रोमायजाची अर्थ ना. आतां तुमकां आनी एक मुद्दो सांगता. तुमी आतां म्हाका प्रश्न तेचे उत्तर हांवें तुमकां फूल दिवना. हे डेव्हलपमेंट कोणा खातीर जाता ते? हे जे आतां 1000 कोटीचे डेव्हलपमेंट जाता न्हू, हे कोल लॉबी खातीर जाता. आयज जी कनेक्टिविटी हे करपाक सोदतात न्हू, हेचो सगळ्यांचो मूळ कारण हा मोर्मुगांव पोर्ट, जो आयज कोळसो हँडल करता. आयज तेंच्यांनी रिव्हर नॅशनलायजेशन केला तेंच्यांनी. कित्या खातीर? तर ते बार्जी बिर्जींचो मुवमेंट आनी तेंच्या कंट्रोलान येवपाक जाय म्हणून. आयज कोर्टानसून जो कोळसो वयतलो न्हू, हांगासून जयगड म्हणनाका, हांगासून कारवार म्हणनाका, हांगासून हॉस्पेट म्हणनाका, हांगासून बಳ್ಳारी म्हणनाका. ही जी कनेक्टिविटी आहा तेंकां जितलो रेल्वेच्यान व्हरता न्हू तितलोच कोळसो तेंकां बाय रोड व्हरपाक जाय. आनी तितल्या टायम स्पॅनान तेंकां ते पयशे सेव करपाक आयज हे सगळे जी लॉबी आहा न्हू, कसिनो लॉबी म्हणनाका, कोल लॉबी नाका, हेंकां सगळी जी कनेक्टिव्ह. गोवा एक असो पॉयंट जाल्लो आसा, गोंय आमच्या हातीन उरोंक ना आतां. गोंय ऑलमोस्ट काबार जाला आनी ह्या आमच्या राजकारण्यांनी काबार केला आपल्या स्वताच्या स्वार्था खातीर. कितें TCP मिनिस्टर 39A खबर आहा न्हू तुमकां? सो आयज हें जें चल्लां न्हू कितें, हें गोंयचें टोटल घट्टाण आनी निसाणटाण. हो शब्द वापरून म्हाका वायट दिसता, म्हाजी मातृभुमी ती. पूण आमी पळयता न्हू जे आयज मालपे जे जाला न्हू, ते कोणूय पळयत न्हू जाल्यार तो रडटलो, हे डोंगरान तुमचें कितें केल्लें वायट काय म्हणून. कोणाचे तरी पशु पक्ष्यांचे, जनावरांचे ते घर तुमी ते घर उद्ध्वस्त करून आयज ते काम सुद्धा तुम्ही बऱ्या पद्धतीन करूंक पावंक ना. म्हणजे गोंय आसा पळय ते कॉम्प्रोमायज जाल्लें आसा. आनी दुसरी गजाल, हे कॉम्प्रोमायज करता आसतना गोंयकारांचो विचार जायना. गोंयकारांक कितें जाय तेजेर सरकार विचार करिना. पयलींच्याय सरकारान विचार करूंक ना, आयचेय सरकार विचार करिना. म्हणून आयज गोंयकारांक जागे जावपाची गरज आहा, स्वता विचार करपाची गरज आसा. आनी डेमोक्रेसीन जे तुमकां रायट दिले ते रायट्स घेवन झगडपाची गरज आहा हेंच्या वांगडा. बरें, एक सांगात म्हाका, अपोजिशन आसा पळय, सदांच डेमोक्रेसीन कशी आसता, अपोजिशनाची भुमिका ही महत्वाची आसता. अपोजिशना भितून काँग्रेस आसा, अपोजिशना भितून गोवा फॉरवर्ड आसा, अपोजिशना भितून आप आसा. मागीर हे सगळे पक्ष आसतना हे पक्ष तेजेर आवाज कित्याक उठयना? तेंचे कितें ना कितें तरी हिडन हें आसतलें जेणे करून ते रुलींग सरकार आहा तेंकां प्रेशरायज करता आसतले. कित्याक सांग, हितून जे चडशे आहात न्हू ते पयलीं मंत्री बीन आसलेले कितें. सो सगळ्यांचे कर्मकांड आसातूच म्हणून. सो ब्लॅकमेल हो जो मुद्दो जो आहा हो इम्पॉर्टंट जाल्लो आहा सद्या. कितें म्हाका एक सांग, आतां हांव सिंपल सांगता तुमकां, आयज प्रमोद सावंत जी डिसिजनां घेता न्हू ती डिसिजनां सारकी आहा म्हाज्या नजरेन जाल्यार सारकी ना. प्रमोद सावंत इज नॉट अ डिसिजन मेकर. आयज जर सपोज केपेबल त्या खुर्चेक जर जावं न्हू जाल्यार प्रमोद सावंत इज नॉट फिट फॉर दॅट चेअर. कित्याक सांग, आयज त्याच्या टेन्युअरान जितले घडामोडी जाल्या न्हू अशें केन्नाच जावंक नासलेलें. हांव ओपनली उलयता. कित्याक सांग, आयज जे हांव दिसता, जे हांव पळयता कितें तें हांव उलयतां. कित्याक सांग, आयज ज्या पद्दतीन तूं डेव्हलपमेंट म्हणून सगळें जें हाडलें आनी जंगलां काबार केली, शेतां काबार केली, मागीर TCPचे कायदे चेंज करून सोडले. आयज जो तो येता हांगा फार्म हावस म्हणून आमची शेतां हडप करता. कितें चल्लां हें सगळें नाका जाल्लेलें. आयज आनी विश्वेश्वरांनी स्टेटमेंट केला, TCPच्या अगेन्स्ट कोणी कितें उलयत जाल्यार आपण हें करचो ना म्हणून, सोसून घेवचो ना. अरे सोसून घेवपाचें उरलां खंय? आमचे कडेन जमिनी उरल्या खंय? लाख 6 लाख 7 लाख स्क्वेअर मिटर भायले मायग्रंट बिल्डरांनी घेतले आनी फुडें ती जंगलां वचपाची आहा आमची. पण डेमोक्रेसीन एखादो मिनिस्टर अशें सांगू शकता, ह्या खात्याचेर उलयल्यार आपण उगी रावचो ना, त्या खात्याचेर उलयल्यार आपण उगी रावचो ना, अशें सांगू शकता का? सांगूंक शकना. पूण आयज तांकां पाका फुटल्यात न्हू. हो शब्द वापरप हांवें रॉंग. पूण आयज तांकां आमी तांकां जेल दिला तांकां. आयज ते उलयतात कित्याक तर तांकां आमची कॅपेसिटी खबर आहा, कोणूच उलोवचो ना. आमी उलयता ते सगळें जातलें म्हणून. आज दुसरो विशय आसा, स्मार्ट सिटीचो विशय तुमी पळयल्लो आसा, कला अकादमीचो विशय पळयल्लो आसा. स्मार्ट सिटी तर पूर्ण मॅस जावन गेल्लें आसा. हें राजधानीचें शहर, ह्या राजधानीच्या शहरान जेन्ना अशी हें जाता पळय तेन्ना तेजेर बिझनस बाकीचे आहा पळय त्या सगळ्या गोष्टींचेर तेजो परिणाम जाता. म्हाका एक सांगात, आज स्मार्ट सिटी आहा पळय तेजो नेमको स्टेटस कितें आहा? स्मार्ट सिटीचो जो स्टेटस आहा तो हांव जाल्यार तुमकां सांगूंक शकता की खंयचोय जर ट्युरिस्ट जर आयच्या डेटीन गोंयान येयत न्हू जाल्यार तो परत येवचो ना. वी आर अ टुरिजम स्टेट. आनी आमचे जर गोंया जर कोणी पळोवंक येता न्हू जाल्यार ट्युरिस्ट ते कितें आमची देवळां म्हणनाका, मागीर ते चर्चीज म्हणनाका, मागीर आमचे जे बिचीज म्हणनाका, बाकीचे जे सौंदर्य हिरवेगार गोंया कोणूय पळोवंक येता. कितें हे डिस्को डान्स बार बीन कोण पळोवंक येना. पूण आयज पणजेचे हे जे आहा न्हू, पयलीं पणजे आमी कशें म्हणटा, पयलीं पणजे ऑलरेडी स्मार्ट आसलेली, हे ओवर स्मार्ट करपाक गेले आनी तेची वाट लायली.
आयज जर खऱ्या अर्थान जर पळोवंक वचत जाल्यार पणजे कोण येवंक सोदिना. म्हणजे पणजेचेर पयशे खर्च करून आमी पणजेची वाट लायली. पणजे खर्च करून हे सारको शब्द यूज केलो. पयशे खर्च करून पणजेची वाट लायली. आसलेले ते बरें आसले, खूब बरें आसलेले. आयज पार्किंग मेळना. आयज सकाळी हांव खंय ना म्हणल्यार 15 मिनटां भोंवला, रावंड मारला की पार्किंग खंय तरी मेळटलें. पार्किंग मेळना पणजेन. म्हणजे सगळें मॅच चल्लें आसा. सगळें टोटल मॅच चल्लेलें आहा सारकें. आनी कुहाली ना म्हटल्यार कोण कोणाक विचारपी ना. म्हणजे आन्सरेबल कोण ना. आतां दुसरो एक गजाल आसा. म्हाका एक सांगात, पयशे खर्च करून आमी डेव्हलपमेंट करता आनी तो सगळो डेव्हलपमेंट सबस्टँडर्डचो. आतां ह्या सबस्टँडर्डच्या डेव्हलपमेंटाक कोणाक तरी जबाबदार धरूंक जाय. ह्या विशयाचेर तो जबाबदार कोणाक धरपाचो? कॉन्ट्रॅक्टराक धरपाचो, सरकाराक धरपाचो, काय कोणाक धरपाचो जबाबदार? पळय कशें आसता, कॉन्ट्रॅक्टर आपल्याक जाय तशें काम करतलो. तो आपूण तो जेन्ना काम घेता 100 रुपयाचें न्हू, तेन्ना तेचे 10 रुपया, 20 रुपया, 15 रुपया, 30 रुपया खंय वयता ते बाबड्याक तेका खबर आसता. सो तो कितें करतलो, ज्या जाग्याचेर 2 कायली रेंव आनी 3 कायली शिमीट घालूंक जाय न्हू, थंय ते कमी करतलो. तेजें कामूच तें पळोवपाचें काम कोणाचें? सरकारान जे अधिकारी नेमल्यात, PWDचे इंजिनियर्स आहा, ओके, तेंचें काम ते पळोवप. बाबा तें काम सारकें जालां, क्वॉलिटीचें जालां. इवन रस्त्यांच्या बाबतीनूय म्हणटा हांव, हें काम कोणाचें? PWDचे इंजिनियर्सांचें न्हू. पूण आमी केन्ना PWD इंजिनियर्स ग्रावंडाचेर पळयत ना की बाबा ते इन्स्पेक्शन करतना, बाबा चॅक करतना कशें काम चल्लां तें. नाजाल्यार तें काम जेन्ना चालू आहा, आतां फॉर एग्जाम्पल आझाद मैदाना कडेन काम चालू आहा, थंयसर गव्हर्मेंटाचो एक मनीस जावं पळोवपाक की बाबा रे बाबा तो काम सारकें करता काय ना तें. कोणाचेरूच कंट्रोल ना. सो हेका जबाबदार सरकार आहा पळोवंक जाय जाल्यार. PWD जो मिनिस्टर आहा, कितें ज्याचे अंडर हें येता, स्मार्ट सिटी आतां सपोज PWD मिनिस्टराच्या अंडर येता, जाल्यार तो जबाबदार आहा न्हू, तेजे डिपार्टमेंट जबाबदार आहा. कॉन्ट्रॅक्टराक आमी आतां RTI मागतले, कोणा कडेन मागतले? कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागतले ना. आमी RTI मागतना गव्हर्मेंटा कडेन मागतले न्हू. सो ऑब्वियसली तेका मिनिस्टर जबाबदार आहा आमचे. म्हणजे आज जे सबस्टँडर्डचे काम चल्लां पळय, ताका ना म्हटल्यार गव्हर्मेंट जबाबदार आसा अशें तुमकां दिसता? आसा. आतां दुसरी गजाल आसा. आज सगळ्यांचोच आरोप जाता, गोंयान वयता थंयसर प्रत्येक मनीस सांगता की करप्शन एका लेवलाक पावला म्हणून, हाय लेवलचेर पावला म्हणून. म्हाका एक सांगात, करप्शनाचो नेमको आज मुद्दो आसा पळय तो खंयसर कसो आसा आनी कितें आसा? सगळ्या मिनिस्टरांचे बँक अकाउंट चॅक करपाचे, प्रॉपर्टी डिटेल चॅक करपाचे, तेंचे कडेन कितली एसेट्स आहा ते चॅक करपाचे, सगळे चॅक करपाचे. ऑटोमॅटीक आन्सर मेळटले हेचे. म्हणजे करप्शन कितकें आसा? करप्शन ऑटोमॅटीक कळटलें न्हू. जे टॉप गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आहा तेंचे एसेट चॅक करपाचे, मंत्र्यांचे एसेट चॅक करपाचे. ऑटोमॅटीक आन्सर मेळटले करप्शन खंय पावला हाचे डेटीन ते. 2012 मेरेनचे रीण कितले आसले ते पळया. आतां हेंच्यांनी रीण कितले काडला ते पळया. आनी आतां हे म्हणटातूच न्हू की अमके टेंडर पास जालो काय अमके कमिशन दिवपाक जाय म्हणून. कितें अशें आयकलां हांवें की बाबा 20-30 हे तांकां दिवचें पडटा म्हणून. सो चॅक करपाक जाय. आनी हे गव्हर्मेंट कोण ऑफिसर्स आहा, गव्हर्मेंट मिनिस्टर्स आहा, सरकारान हेचे पयलीं कोण येयले गेले सगळ्यांचे चॅक करपाक जाय. करप्शनाचे आन्सर ऑटोमॅटीक मेळटले सगळे. म्हणजे सगळ्यांचे कोणाचे आसा तितके तेंची जी मालमत्ता काडली आनी कितें काडलें जाल्यार सगळें मेळटलें तुमकां. आतां आनी एक विशय आसा, सबस्टँडर्डचें काम जेन्ना जाता पळय तेन्ना लोकांच्या जिवाचेर येता. पेडणे हायवेचेर आतां पर्यंत कितकेशे एक्सिडंट जाले, अनेक ठिकाणी एक्सिडंट जाले. आतां सादी गजाल जर पळोवंक वचत, आतां खड्डे पावस पडलो काय खड्डे पडटा. स्कूटरवाले बाबडे जिवाचेर जोखीम घेवन हें करता आनी एक एकदां तांकां अशें जाता की आयुश्यांतलें एक अपंगत्व येता किंवा त्यांचो जीव तरी वयता आनी फॅमिली काबार जाता. आतां म्हाका एक सांग, हायवेंचेर आनी बाकींचेर जे एक्सिडंट जाता लोकांचे जीव वयता पळय तेका जबाबदार कोणाक धरपाचो? सरकार. हांव फाटले फुडलें कांयच चिंतूना हेवटेन तेवटेन. सरकार जबाबदार. कॉन्ट्रॅक्टर ना. कॉन्ट्रॅक्टर कित्याक जबाबदार? सरकारान जेन्ना काम दिलें न्हू, कॉन्ट्रॅक्टरान तें काम कमी दर्जाचें केलें न्हू, सरकारान येवन तेका सांगपाक जाय. म्हणजे हँडओव्हर करता पळय कॉन्ट्रॅक्टर, त्या टायमार जबाबदारी सरकाराची. पास जालें, तूं बिल पास करपी तूं न्हू. म्हणजे तुका दोळे ना, तुका दिसोंक ना तें. आयज जे एम्बियरान जें काम केलां न्हू, जेन्ना तुजी गाडी गडगडटा 60 स्पिडीचेर वयतकूच, तेन्ना ते मंत्र्यांची गाडी तेच रस्त्याचेर गाडी चलयतात न्हू. कॉमन सेन्स हे. आयज हे चीप क्वॉलिटीचें काम करून तुमी तांकां जर पेमेंट करता जाल्यार आनी कितें पळोवपाचें उरलां? आयज आमी न्हयबागांत म्हाज्या नजरेन जाल्यार 4 ते 5 एक्सिडंट पळयले हांवें. आनी पयर जेन्ना फर्स्ट लँडस्लायड जाली आनी रिटेनिंग वॉल पडली न्हू, तेन्ना अक्षरशः ती फॅमिली मरपाची थंयसर 4 जाणां. मातशें चुकली ते. मातशें फातर डायरेक्ट बाबा गाडयेचेर पडलेलो फुडें बॉनेटाचेर तेच्या. कितें कोण जबाबदार? तेणी काम केलेलें ते फॅमिली थंयसून ट्रॅव्हल वयता करताली ती. तेणी बाबड्यांनी कितें टॅक्स भरूंक जावं तो भरलोलो. कितें पूण तुमी जर चीप क्वॉलिटीचें काम केलें तेका जबाबदार आमी कित्याक, लोक कित्याक आसोंक जाय? कितें कॉन्ट्रॅक्टर आपल्या पद्दतीन काम करतलो. आतां म्हाका एक सांगा, तो कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलें आनी तो तुजे कडेन गेलो, सर मैंने काम किया, मेरा वो पेमेंट करो म्हणून. तुमी केन्ना, हांवें म्हाजें घर बांदलें त्या कॉन्ट्रॅक्टरान, म्हाजे कडेन येयलो तो, हांव पयलीं ती क्वॉलिटी पळयतलो न्हू, बाबा कशें कितें काम केलां तें, कितें काम केलां तें पयलीं चॅक करतलो, मागीरूच पेमेंट करतलो. तेच प्रोविजन्स आहा न्हू. ते इंजिनियर्स घेतल्यात, क्वॉलिफायड इंजिनियर्स जे घेतल्यात न्हू, कितें ITIचे भुरगे घेवून ना, इंजिनियर्स घेतल्यात. आनी ते जर सपोज इन्स्पेक्ट करून जर ते क्वॉलिटी तांकां तेंची क्वॉलिटी जर पास करता सपोज, ते इंजिनियरांक कामा वयले काडपाचें म्हाज्या हिसपान जालें. इंजिनियर्स जे PWD डिपार्टमेंट आनी GSIDC जे आहा न्हू, तांकां कामा वयली काडपाची गरज आसा, तांकां जर क्वॉलिटी सारकी चॅक करपाक जायना जाल्यार.
पण ह्या इंजिनियरांक थंय वचपाची म्हणजे अनुमती आसा काय म्हणटा हांव. अनुमती आसूंकूच जाय न्हू. चीफ इंजिनियराचें काम न्हू तें तांकां ते सायटीचेर धाडून ते चॅक करप तें. हांव जेन्ना ते फर्स्ट जेन्ना रिटर्निंग वर पडले तेन्ना तेंचो एकटो कन्सल्टंट आहा ताका मेळ्ळो. यू गो एंड आस्क PWD डिपार्टमेंट म्हणून म्हाका हेणी. कोण इंजिनियर सांगता? इंजिनियर तो कन्सल्टंट सांगता. ना म्हणजे आतां आनी एक गजाल जालें. कन्सल्टंट हो ह्या राज्यांतलो खूब व्हडलो भाग आसा. फाटलीं अनेक वर्सां पळयता आमी अनेक कन्सल्टंट तयार जाले, तेंच्यांनी रिपोर्ट दिले, सगळे दिले, कामां जावंक ना तांकां पेमेंट जाले, अशे भाग जाल्ले आसा. आतां दुसरी गजाल हांगासर आसा ती म्हणजे कशी आसा खबर आसा, जेन्ना आमी गोंयकारांचे पयशे मोडटा, टॅक्साचे पयशे मोडटा पळय, तेन्ना त्या पयशांची अकावंटेबिलिटी आसूंक जाय. ते पयशांची अकावंटेबिलिटी आसतली जाल्यार कितें जावंक जाय, टेंडरां काडटा पळय ते एक्सटेंशनां दिता पळय आनी तेच्या नंतर ते एस्टिमेट वाडयले वयता. अशें कितकेशे कला अकादमीच्या बाबतींत तेंच जाल्लें आसा. एस्टिमेट एक जाला, मागीर तेच्या नंतर परत वाडयला, परत वाडून आनीक 80 कोटी पर्यंत ती कामां गेल्या. हें आहा पळय हें कितपत योग्य आसा, एक्सटेंशनां दिवन पयशे वाडोवप तेजे? हें टोटल चुकीचें आसा. म्हणून म्हणटा हें सरकार कांयच कामाचें ना. हें सरकार फक्त लोकांक मिसगायड करपाक उठले आनी जे टेंडर काडटा न्हू तेतूनसून आपूण आपली पोटां भरपाक उठले अशें म्हणूंक शकता. आतां कला अकादमी तुमी म्हटली न्हू, गोविंद गावडे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर, आमचो CM PWD तेजे कडेन आसा. कितें सो टेंडर काडपाचें कोणा कडेन आहा, अथॉरिटी कोणा कडेन आहा, CM कडेन आसा. सो CMन तो प्रश्न विचारपाक नाका बाबा इतले पयशे कित्याक जाय काय म्हणून. CMूच जर दुर्लक्ष करता सपोज जाल्यार आनी बाकीचे कोणाक आयकतले. सो आयच्या म्हाज्या हिसपान जाल्यार म्हाजो मुद्दो एकूच, आमचो गोंयचो CM सारको ना आनी तो सारक्या पद्दतीन गोंय सांबाळिना आनी तेच्या दुर्लक्षपणा खातीर आयज गोंयची वाट लागल्या. पूण गोंयांत दुसरो एक सूर येता की आमचो CM डायनामीक आसा, CM बरें काम करता, हो एक दुसरो लोकांचो मुद्दो आहा. मुद्दो कसो आहा, ते जे लोक आहात न्हू तांकां न्हू ते एक बाजू पळयतात. कित्याक तांकां ही दुसरी बाजू दिसत ना. दुसरी बाजू एक्टिविस्ट दाखयता न्हू, ते आमकां एक्टिविस्टान म्हटल्यार ते आमकां नेगेटीव नजरेन पळयता कित्याक आमी सत्य दाखयता म्हणून. कित्याक ती दुसरी बाजू तेंच्यांनी पळोवपाची गरज आसा आनी पॉझिटिव्ह फ्रेम ऑफ मायंडान पळोवपाक जाय. तेंच्यांनी फक्त म्हाजो भाई केलें म्हणून जायना तें. आतां आनी एक गजाल आसा भितून पळय, कितें आतां सबस्टँडर्ड जें काम म्हटलें काय सगळें चलत रावलें, ताजेर आनी कोण काय उलयना. कॉन्ट्रॅक्टर पयशे उखलता तो घेवन पळयटा, हें सगळें जाता. म्हाका एक सांग, हाजेर एक दीस कितें आसता, ही प्रकरणां कोर्टान वचूंक जाय, तांचेर FIR जावंक जाय. मागीर अशें हे एक्टिविस्ट जे आहा पळय ते अशें कितें तरी करता, बाबा हेजी चवकशी करा नाजाल्यार आमी FIR फायल करतले, अशें कितें तरी आसा. म्हाजो जो एक्टिविस्ट फ्रेंड आसा संजय बर्डे, तेणी पयरूच MVRचेर कंप्लेंट फायल केल्ली आहा आनी आमी परत पुलीस स्टेशनार गेल्ले ते चॅक करपाक तुमी कित्याक रजिस्टर करूं नाका म्हणून केस. आनी आमी प्रेस बायट सुद्दां दिली त्या पयर पेपरार येयल्या ती. आनी तेणी विचारलें PI की बाबा तूं कित्याक हें करूंक ना, तर म्हणून आपूण लिव्हीर आसलेलो, आपूण समजें हें करून घेता म्हणून. तेणी डायरेक्ट सांगलें का तूं जर करिना जाल्यार सगळे एक्टिविस्ट येवन हांगा बसतले म्हणून. म्हटलें आयज तेंचे जे हें आहा न्हू, डॉमिनेटींग जे प्रोसेस आहा सरकाराचो इतल्या लेवलार पावला की तेंचेर तूं कंप्लेंट सुद्दां केली न्हू जाल्यार ते रजिस्टर करपाक सोदिनात कंप्लेंट. कंप्लेंट रजिस्टर जावंक ना अजून जावंक ना, अजून मेरेन जावंक ना. बरं, ती कंप्लेंट रजिस्टर जावंक ना जाल्यार मागीर तुमी कितें फॉलोअप केलो त्या गोष्टीचो? आमी आतां सांगला न्हू ताका ह्या 2 दिसां भितर आमकां तूं रजिस्टर करून दिना जाल्यार आमी येवन ते बसतले म्हणून थंयसर. बरं, तेच्या फुडें वचून कोर्टान घालपाचें बी कितें आसा? प्लॅनिंग आहा आमचो, आमी घालतले. कित्याक सांग, इतली हलगर्जीपणां आमी सोंसूंक शकना. फाल्यां सकाळीं म्हाजी फॅमिली वचूंक शकता, तुजी फॅमिली वचूंक, कितें कोणाचें कितें जाय तें सांगूंक शकना. आयज जेन्ना CMच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो तेंच्यांनी बायपास काडला तीच जर सारकी ना सपोज जाल्यार उलोवन फायदो कितें आहा? म्हणजे एकूणच एक गजाल आसा की जेन्ना तुमी आमचे पयशे मोडटले, आमच्या टॅक्साचे पयशे खर्च करतले पळय, तेन्ना त्या पयशांचो वापर सारको जावंक जाय. जो डेव्हलपमेंट जाता पळय तो सारको आसूंक जाय. जो डेव्हलपमेंट आसा पळय तो आमकां जाय तसो जावंक जाय. पूण म्हाका एक गजाल सांगात, हें सगळें खंयसरूच कांयच जायना. एक्टिविस्ट आपल्या पद्दतीन आंदोलनां करतात, वृत्तपत्रांनी मिडियान आपणाक जाय म्हणजे त्या पद्दतीच्यो बातम्यो येता, अशें कितें कितें जाता सगळें. बरें, हें आतां थारपाचें मागीर खंयसर? पळय, थारपाचें ताका लोक आंदोलन जावचें पडटलें पयलीं म्हटल्यार. कित्याक सांग, हें रिलेटेड टू लोकांच्या लायफा वांगडा रिलेटेड आहा. हें सगळें जे डेव्हलपमेंट म्हणटा आनी जी क्वॉलिटी डेव्हलपमेंटाची म्हणटा ती लोकांच्या लायफा वांगडा रिलेटेड आहा. आनी एक्झाम्पल मालप्या आमी आतां नयबागान पळयलां की कितें जालां तें, कितेंय जावंक शकतालें कितें. आनी ते देवान आमकां सारकें स्टेप बाय स्टेप दाखयलां. पयलीं इल्लें दाखयलें, मागीर मातशें मायज दाखयलें आनी तेच्या उपरांत सारकेंच गडगडायले धरलें. आनी तो रोड तुमी पळोवंक शकता दोनूय वाटेन पूर्ण दोशे वाटेनच्या बसाळ्यांनी पूर्ण बंद जालें. एक जर बस सुद्दां थंय गेल्यार ती बस सुद्दां पुरोन वयतली आसली.
फॉर एक्झाम्पल बॉम्बेचे बशी वयता ते रुटान वयता आनी जर रातचे जर सपोज घस करून देंवलेले सगळो लोक आणि खूप मोठ्या प्रमाणात गाडयो वयतात मागीर सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार लोक आंदोलन आयज गरजेचें आसा कित्याक सांग आमची परिस्थिती नाल्यार ती श्रीलंका बीन कंट्रीज जाल्यार खबर तेंची भशेन आमची परिस्थिती जातली फुडें हे करप्शन अशेंच चालू उरलें जाल्यार म्हणजे करप्शनाक आळो घालतलो सबस्टँडर्डचें काम थारयतले जे पद्दतीन आपणाक जाय ते पद्दतीन करपाची ही जी मानसिकता तयार जाल्या ती जर थारयतलो जाल्यार लोकांनी आवाज काडचो पडटलो सगळ्या लोकांनी आवाज काडचो आणि जर आमी टॅक्स पे करता न्ही जाल्यार तितूनसून रिटर्न आमकां जे मेळटा पळय तें सारकें मेळोंक जाय अशें जावचें पडटलें सारकें जावपाक जाय रितसर जावपाक जाय सारकें आनी तें रितसर जावंक शकता जर आमी तेचे कडेन हक्कान उलयले जाल्यार हांव गव्हर्मेंट सर्वंट म्हाजो बिझनस आसा हांव उलोवंक शकना असली निमतां दिवन कांय फायदो ना तसली निमतां दिशा जाल्यार मागीर हें आयज जें चल्लां तें तशेंच चलतलें आनी फुडें मागीर आमी ऑलमोस्ट काबार जाल्यातूच आमी आमच्या जमिनी काय आमचे कडेन उरोंक ना कितें फुडें परिस्थिती वायट आहा सारकी म्हणजे डेव्हलपमेंटा कडेन तुमी कॉम्प्रोमायज करूं नाका गोंयकारांच्या भवितव्या कडेन तुमी कॉम्प्रोमायज करूं नाका आनी गोंयच्या डेव्हलपमेंट किंवा बाकीच्यो सगळ्यो ओवरऑल जे गजाली आहा पळय थंयसर केल्लो कॉम्प्रोमायज आमी खंयसरूच खपोवन घेवपाचें ना अशा मुद्द्या पर्यंत आमी पावल्या येस रायट शंकरबाब तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले तुमी आमकां डेव्हलपमेंटा संदर्भात सगळ्यो गोश्टी सांगल्यो त्याच बरोबर आंदोलन कशा पद्दतीन जावपाची गरज आसा लोकांनी कितें करपाची गरज आसा पळय हें तुमी आमकां सांगलें तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले आनी इन्फॉर्मेशन सगळें दिलें आमकां ह्या बद्दल तुमकां धन्यवाद.